Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. एक फुल टाइम चीफ ऑफिसर आमकां दिवचो. एक साखळीकार येता तेन्ना सीओ मेळना हो प्रश्न उबो जाता कित्याक ताका एडिशनल चार्ज आसता आनी 2-3 चार्जीस आसा. ते खातीर एक फुल टायम सीओ दिलो जाल्यार आमकां साखळीकारांक बरें पडटलें आनी आमची कामां जावन पडटलीं. हे नगरपालिका नवीन इमारतीन येवची ही तशी गेली 5 वर्सां कंटिन्युअसली लोकांची मागणी. पण प्रोजेक्ट बरोचसो डिले जालो. खरें म्हणजे हो 2 फेजींतलो प्रोजेक्ट आसा. आतां पर्यंत आमी एकूच फेज पुराय करपाक शकली. हे सगळें चलता आसतना सुद्दां सरकार खंयसरूच डेव्हलपमेंटाची कामां फाटली 2 म्हयने आमी फुडें व्हरूंक शकले ना. बट फाटल्या आमी पयरच्यानूच नवीन नवीन कामां वेगवेगळी कामां पेंडींग आसा ती फुडें व्हरपाक सुरवात केल्या. मग एक गजाल बरोबर की आर्थीक क्रंच आसा सरकारा कडेन, आमी ना म्हणना. सद्या आर्थीक बाबतींत जेन्ना रेव्हेन्यू कलेक्शनूच कमी जालो तेज्या उपरांत सरकार डेव्हलपमेंटाची कामां फाटीं थोडीशी उरल्या. मामलेदार हांगासर एक वेळ येवचो म्हाजी इच्छा आसा. केन्ना तरी एखादो जॉयंट मामलेदार विकली एकदां तरी हांगासर बसचो, जेणे करून ह्या परिसरांतल्या लोकांक हेचो फायदो जातलो. ताज्या खातीर प्रयत्न आसा. बट थोडोसो आत्ताच्या फेजीन जरी शक्य जालो ना जाल्यार फुडल्या 6 म्हयन्या भितर ताजी वेवस्था करुया. त्यांनी फूल टायम सीओ मागला. गव्हर्मेंटची स्टाफ शॉर्टेजीस असल्या कारणान तोय विशय एक थोड्या दिसां भितर तोय विशय जो आसा हो रिजॉल्व जातलो. तांकां फूल टायम सीओ दिवपाचोय सरकाराचो प्रयत्न आसा. वेळ पडलो जाल्यार म्हाजें म्हणणें आसा तांच्यांनी प्रत्येक म्युनिसिपालिटीन MLA ऑफिसूय उरता. म्हणजे प्रायवेट ऑफिस आसात, हांव ना म्हणना. बट एक गव्हर्मेंट ऑफिसां सगळी कडेन ज्या ज्या जाग्यार आमच्यो सरकारी बिल्डिंग्स आसा त्या जाग्यार आमदाराचें ऑफिसूय बी त्या हितूनय उरता. विकली काय आसना. तांच्यांनी प्रोविजन करून दिवचें खंयचें ऑफिस तें. म्हजी तयारी आसा. म्हणजे ज्या निमित्तान पब्लिकली जेन्ना हांव मेळटलो तेन्ना लोकूय हांगासर मोठ्या प्रमाणांत येतले.